मॅडम, मुख्यमंत्री माझे घर एक स्कीम लॉन्च केला अमित शाह कडून आणि सध्या जळामळाचेर आमदार आपले ते कितें फॉर्मां वाडटा कितें करता कितें तरी चालू आसा तेंचे तेजेर कितें म्हणटा तुमी? हे पळय, ह्या फॉर्माचेर हो नंबर 1 हो फॉर्म जो आहा हो नंबर 1 असे 4 फॉर्म आसात कळ्ळें तुमकां. एक रोखाचो म्हणून आसा, म्हणजे तुम्ही घर बांदला तेजेर परमिशन हे ते अशें करून जायत्यो गजाली आसा. हो डेप्युटी कलेक्टराच्या नांवान हे आसा, टू द डेप्युटी कलेक्टर म्हणून. जर हो डेप्युटी कलेक्टराच्या नांवान तुम्ही टू द डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा जाल्यार ही तेंची जी फॉर्मां आसा ती खंय मेळोंक जाय आसली? डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान, मामलेदाराच्या ऑफिसान अशें मेळपाक जाय आसलें. जावन जावन पंचायतीन दवरूंक जाय आसलें. मामलेदार आपलो मिनिस्टर आमदार आपल्या ऑफिसान कित्याक दवरता? म्हणजे कितें दाखोवंक सोदता? तुजे घर हांव लिगल करतलो, तूं म्हाका वोट दिवपाचें फाल्यां. हें अशें आसूंक जाय. फक्त हे इलेक्शनाचें नाटक, हें नाटक हो एक व्हडलो जुमला. जेन्ना आमचे रक्षा मंत्री गोंयान येयले, जेन्ना गोंयान येयले जाल्यार ताणें प्रेसा कडेन उलयलो ना. कित्याक तो प्रत्येक फावटी दिल्ली रक्षा मंत्री होम मिनिस्टर, सेंट्रल होम मिनिस्टर, सेंट्रल होम मिनिस्टर तो येयलो आमचो अमित शाहजी जेन्ना येयलो प्रेसा कडेन उलयलो ना. तो 4-5 जाणांक एक दिला, सनद दिला आनी गेलो. कितें करूंक सोदता? प्रेसा कडेन उलयलो तो ना. ते कित्याक उलयलो ना? ताका आन्सर दिवपाक ताका तोंडूच ना. तो कितें म्हणून सांगतलो? हो जुमला केला तेणें. म्हाजें घर म्हाका सांग, हांव जर एक गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार, आतां कालूच आमी आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडसून आयकलें की सरकारी जाग्याचेर जर तुमी घरां बांदलेली आसात आपूण वोगी रावचो ना म्हणटा, आपूण मोडटलो म्हणटा. म्हणल्यार खंय तरी 2 टोनाचे भाशेन उलोवणी जाला अशें. बाबा सद्या सगळ्यात जालें मालवण जाणा 2 टोनाचें मालवण आसता. तो सोरोप पळय हाका उंदीर खाता तो 2 टोनाचो जाला. सद्या तसली सरकाराची गती जाल्या. आज एक उलयता, फाल्यां एक उलयता. जिल्हा पंचायती इलेक्शन सामकें तोंडार येयला आनी लोक पळय तेंच्या दारान वचून गर्दी करता. मनोहर पर्रीकरान तुका सांगता अश्योच फायली काडलेल्यो कितले तरी लोकांनी हांगा धांवपळ थंय धांवपळ. आमी सांगलेले लोकांक, तेन्ना हांव कावन्सिलर, तेन्ना हांवें लोकांक सांगलेले बाये कांय जावचें ना म्हणून. लोकांनी एका फायली फाटल्यान 5-5, 7-7 हजार खर्च केले आनी आतां ही फायल करपाक लागून 10-12 हजार लोक प्रत्येक लोक पयशे मोडटले. एफिडेवीट करूंक जाय, नोटरी करूंक जाय, मागीर हो पेपर जाय, तो पेपर जाय, आमचे कोमलुदात्याची एनओसी जाय म्हणटा. कोमलुदात तुका एनओसी दिवपाक पडला? म्हाज्या वाटान तूं फुकट घर बांदतलो आनी हांव तुका एनओसी दितलो? भाडकाराच्यो केशी इतल्यो मामलेदारा कडेन, कलेक्टरा कडेन आसा, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन बी. थंयसर केशी त्यो मिटना. तेंची ती तेमां चलता दोगांची. भाडकार म्हणटा हांव, मुणकार म्हणटा हांव. गवी नायकान तेचेर हे काडलेलें मुणकार कायद्यान तांकां मेळचें म्हणून तो एक कायदो तरी काडलो. तांकां तेतून कांय ना. हेणें म्हाजें घर म्हणून काडला. हेका जे कोण आयकतलो काय विचारता. कोमलुदातवाले आतां कोर्टान गेल्या. तुमकां इंटरप्ट करता मॅडम हांव. ऑलरेडी गव्हर्मेंटान एक हे आसा की होमलेस टू होम, हाऊसलेस टू हाऊस एक स्कीम आसा. तुमकां खबर आसतली, खूब पयलीं तेंच्यांनी हाडलेली स्कीम आसा. ती इम्प्लिमेंट करपाचे जाग्यार, एक्टीव करपाचे जाग्यार तेंच्यांनी हे म्हाजें घर कित्याक हाडपाचे प्रयत्न करतात? कितें आसा मरे, ताका कितें तरी न्हू आपलें कितें तरी वेगळें करपाक जाय अशें दिसता. पूण हो टोटली फेल. म्हज्या कोतान लोकांनी न्हू बेश्टी थंय गर्दी करतात आनी एकमेकांक म्हाका जातात ते करतात. कोमलुदातवाले आपलो जागो दिवंक सोदिना. एकूच आहा तो चिखलीचो खड्डो, तो महेंद्र साळकर. ताका जाय कित्याक तेणेंच कोमलुदाताची इल्लिगल सगळी एरिया बांदून दवरल्या. भायल्या लोकांक तेणें विकला. ते सगळें तेणें केलां आनी आमदारा फाटल्यान रावन आमदारांची फासक्यो आसा पळय तांकांय जागो दिल्ले आसा तेणें. तेंचे म्हणजे सेक्रेटरी हे ते तांकां सगळ्यांक सगळें दिलां तेणें. आनी तें करून तांकां वाचोवपाक लागून तो धडपडला. एक आपले लेटर ऑन चीफ मिनिस्टराक दिला. ती एकूच कोमलुदात आसा ती सरकार जे सांगता तेजेर विश्वास करता. हांगा म्हजें घर, म्हजी बस म्हणून हाडली हेंच्यांनी. म्हजी बसवाले सगळे काबार केले. तेतून जो पळय फुडें सरोन कितें करतालो पळय ताका मातसो थोडो कितें हातीन पडलो तो खुशी, तो मज्जा आसा, आपली बरी चलता बस म्हणटा. पण सगळ्यांक तेणें बसवाल्यांक काबार केली.
तशेंच म्हजी बस काल आमच्या चीफ मिनिस्टरान साखळे सांगले की आपण सरकारी जाग्याचेर जेंची घरां ती आपण मोडटलो पण तूं लोकांक खंयच्या लोकांक तूं घरां दिवंक सोदता ना पण त्यांनी कॅबिनेटाक त्यांनी म्हणलें सुद्दां की सरकारी जाग्याचेर जे एन्क्रोचमेंट केला जाल्यार ताका आपूण लिगलायज करून दितलो हेय म्हणलें त्यांनी तो त्याने पयर साखळेच म्हटला की आपण गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार आसा ताका आपूण सोडचो ना म्हणून म्हणजे खंय खंय आतां तो लोकांक कडसून आपूण जावन हांव इल्लिगल आसा हें दाखोवन दिवपाक तो सोदता म्हजें घर इल्लिगल आसा हें हांव ताका दाखोवंक सोदता कळ्ळें तुका आनी तें दाखयलें म्हूण तुका हांवें तेज्या हातीन व्हरोन म्हाजी कुराड दिल्या बाबा मोड म्हाजें म्हणून पांय म्हाजे काप लोकांक तें कळना लोक रडटले जशें मनोहर पर्रीकराच्या वेळार आमी सांगलेले 2007 तेंच्यांनी एक कायदो हाडलेलो तो कायदो कित्याक इम्प्लिमेंट करिना तेच म्हणटा 2007 एक तेंच्यांनी कायदो हाडलो मागीर तेंच्यांनी पळय एज पर न्ही कायद्या प्रमाणे 32, 33 हेज्या प्रमाणे न्ही खरें म्हणून जाल्यार एक कॉज आसा त्या कॉजान अशें आसा ऑलरेडी लिगल घरां करची अशें म्हणून कित्याक तो इम्प्लिमेंट करिना तुमी कित्याक मामलेदारा कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन केशी वाडलेल्यो आसा वर्सां तुमी भरूच दिना त्या मामलेदाराक त्या कलेक्टराक व्हरोन तुमी तुमच्या ऑफिसान दवरता आनी हांगा डेट बाय डेट एडवोकेटाची भर जाल्या बाकीच्या कोणाची ना म्हणल्यार फायदो कोणाक हे मायग्रंट येला ते तांकां की गोंयकारांक प्रश्न असो प्रश्न पडटा मायग्रंट सुद्दां येयले न्ही खूब वर्सां पासून ते लोक हांगा आसा जाल्यार ते लोकांनी आडयल्ले आसा जावं रावल्ले आसा हांव म्हणिना तेंची घरां मोडची म्हणून कळ्ळें तुका न्ही पण केन्ना जेन्ना तेंच्यांनी घरां बांदली पळय तेन्ना ताबडतोब थोडेच कुंभलुदादाचे लोक आसा ते लोक ताबडतोब म्हणजे जशे सांकवाळचे तो फट्टे म्हणून एक आसा तो रोखडे तितली 80 घरां बांदली पटापटा मोडली कळ्ळें तुका ही बांदूंक दिवपाक जायना आज हे वाडले कित्याक कलेक्टर मामलेदारांचेर लक्षच ना कोणें इल्लिगल बांदल्या म्हणून कंप्लेंट सुद्दां दीत जाल्यार ताका स्टे घेवंक मेळटा ताका फुडें चलोवंक मेळटा ताका लायट मेळटा ताका उदक मेळटा कायदो हेंच्यांनीच केला लायट दिवचे उदक दिवचें लोकांक हेका वंचीत दवरचें न्हू पूण आतां जर तुमी म्हजें घर म्हणून तुमी जर हें करूंक वयता अक्षरशा हो इलेक्शनाचो व्हडलो जुमला शेवटचो प्रश्न विचारतो तुमकां हांव सुप्रीम कोर्टान एक ऑर्डर पास केली की जेणी कोणी इल्लिगली बांदकाम केलां ती सगळी मोडची म्हणून आणि एका वाटेन सीएम म्हणटा की आमी तुका लिगलायज करून दिता म्हणजे कोर्टाचो अपमान हो कोर्टाचो व्हॅल्यू ना कोर्टाचो अजिबात व्हॅल्यू ना फाल्यां समज यांचे जर हे जाले कोणी तरी कंप्लेंट केली आणि यांची फाल्यां आतां कुंभलुदादवाले कोर्टान गेल्या कुंभलुदादवाले येयले कोर्टान जाल्यार जाणून बुजून जी घरां धांवतात पळयलो ही सगळी मोडली वयतली ही सगळी मोडली वयतली मागीर हो कितें म्हणटलो खबर आहा आमकां कितें खबर आसा तें अशें जातलें म्हणून आमी करूंक सोदताले तुमची नांवार तुमचें घर ते लोक आतां दिना हो दिना तो दिना हे आतां नाटक करतले जशे 27 काबार जाले सगळे काबार आतां तुमी इलेक्शनाचे रोलारूच पळया कोणाची ना आतां हे हो आसा पळय कोण तो आमचो बियोलो आसा आपल्याक जाय ताका दवरला तो बियोलो म्हणजे ऑफिसान तो कसलें काम करना तो दीसभर कोणाचे आधार कार्डाचेरूच तो हेजेर नांव घालता इलेक्शन रोलार आनी अशें करून सगळ्यांनी आपली कुमगी हें करून दवरलेली आहा इलेक्शनाक जर गोंयकारांनी मत घातलें ना की ह्या लोकांसून तरी मतां पडोवन थोडे बहुत हे जावन आमी जिखता म्हणजे शेवटी हा खुर्चीचा खेळ म्हज्या घराचो खेळ न्हू हो खुर्चीचा खेळ हो व्हडलो स्कॅम 3 सिलिंडर आमकां दिता म्हटलेले ह्या सरकारान दिले हांव एक प्रश्न घालता 3 सिलिंडर तेज्या पयलींचे अच्छे दिन हाडटलो म्हटलेले खंयसर येयले आमचे अच्छे दिन नोटबंदी केले 500 केले 1000 काडले 2000 हाडले 2000 कोणाक लागून म्हणजे ते ब्लॅकमेल आसा तांकां सगळ्यांक परत त्यांच्या भायल्या गांवांत तो सगळो पयसो आसलेलो ना 200 2000ची नोटां घेवन सगळो तो भायर व्हरून साठोवपाक दिलो बरोबर अशी कितली तरी योजना सरकारान हाडली लोकांक पब्लिकाक त्याचो इतलो बरें ना कालूच आमचे कडेन तानावडी आनी हो कॅप्टन विराटो दिशा म्हणून एक हे आसा संस्था ते हितून कलेक्टर सावथाची बसोन मिटींग घेताले सरकार थंयसून सगळे धाडटा म्हणजे दिल्लीसून येता म्हणटा सर्क्युलर पावना पयशे पावना असले म्हणून प्रत्येक ऑफिसरांचे आन्सर आसलेले
म्हणजे आसून कांयच ना, दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक अशें आमकां दिसता. ही नाटकां आतां प्रत्येक आनी वयल्यान अशें सांगलां, आमदाराची त्या पेपराचेर सायन जाय. जो फॉर्म आतां तुमी भरून दितलो, आमदाराची जर सायन ना तो एक्सेप्ट करचो ना. काँग्रेसचे मनीस आहा तेंचे तुमी करचे ना, आम आदमी आहा तेंचे तुमी करचे ना, गोवा फॉरवर्ड आसा तेंचे तुमी करचे ना, जे तुमचेर कोत्र आसा तेंचे तुमी कोणाचे करचे ना. मागीर तो तेका भोंवता हो हेका भोंवता म्हणून तुमी त्या लोकांक त्रास करतले. तुमी जर खरेंच म्हजें घर तुमी जर करता जायत, तुमी दवरा मरे कलेक्टरा कडेन आनी थंय वचोन न्ही मरे लोकांक तुमच्या ऑफिसान कित्याक. आनी आमदाराची सायन कित्याक. आज आमदार आसा फाल्यां आमदार ना तो. कित्याक इतलें तुमकां. तुमची ही सरकाराची योजना जर आसा, ही नाटकां कित्याक तुमची. ही नाटकां लोकांनी सावध जावपाची गरज आसा. मनोहर पर्रीकाराच्या वेळार हांवें सांगलेलें, म्हाजो व्हिडिओ आसतलो, म्हाजो व्हिडिओय बी आसतलो. एकदां सोडून हांवें 2दा 3दा सांगलां की ही सगळी फट गजाल जाल्या. आनी आतांय बी तेंच जाला. 10-15 हजार लोकांक हें करताले, लोकांक दिसतालें की हें घर म्हजें आसा. अरे इतलीं वर्सां तूं घरान रावल्या उपरांत तुका पयलीं भायर कोण काडटलो. कोणाक काडपाची हें आसा. बरोबर. आतां कोमनुदात लँड आसा, कितें आसा, कोमनुदाताक ज्या प्रमाणे फॉरम बिरम सगळें कितें तें भरूंक जाय तेज्या प्रमाणे तें येता. 20 वर्सां जर एक बरोबर तुवें 20 वर्साचे पयशे जर भरले जाय, सुप्रीम कोर्ट सांगता अगर डायरेक्ट ताणें तें भरले जाय ताका तें घर मेळपाकूच जाय म्हणून. तुमी कित्याक जाय तेतून. तुमी जाय कित्याक आनी नाटकां कित्याक. हे सगळें नाटक पे नाटक. व्हडलो जुमला आसा. इलेक्शनां आतां नाटक हें जालां तें. देव बरें.